अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजातर्फे आज हांगा कुडचड्यार JMD हांगा आमी एक थिएटर बूक केल्लें आजचो शो अग अग सुनबाई काय म्हणटाय सासूबाई या पिक्चराचो शो बूक केलो आमी आमच्या या साऊथ गोवा या कुंभेन चड करून या कुडचडे वाठारांच्या बायलांक लागून आणि तो शो आज आमचो हाऊसफुल शो जाल्लो आसा आणि सगळीं बायलां हांगा आमी सगळीं एकठांय जाल्या आणि आता आमी त्या पिक्चराचो आमी सगळीं जाणां बरोबर आनंद घेतली आणि सामेन सांगचें म्हणल्यार हो जो शो आसा तो अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाजाचो ह्या थिएटरान हो दुसरो शो आसा. पयलो शो छावा या चित्रपटाचो आमी केल्लो आनी तो सुद्दां आमचो हाऊसफुल जाल्लो. एक समाजाक एक प्रेरणा म्हणून एक अशी थोडी जी चित्रपट आसा जे एक इन्स्पिरेशन अशें आसता ती आमी समाजांतल्या लोकांक दाखयतात. तशीच हे आजचे जे चित्रपट आसा ते सासू सुनेच्या संबंधाचेर आधारीत आसा. ती दोगांकूय एकामेकाक कशी सांबाळटा कशी सपोर्ट करता हे आमच्या सगळ्या बायलांक कळपाक जाय. ताका लागून हो एक उद्देश घेवन आमी ह्या सगळ्या आमच्या समाजाच्या बायलांक लागून हो चित्रपट हांगा आमी आयोजीत केल्लो आसा हो शो. आनी ताका लागून आमचे समाज बंधू श्री रोहन बाब यांनी आमकां सपोर्ट केला आणि हो आख्खो फूल जो शो आसा तो ताणें स्पॉन्सर केला. ताका लागून हांव तांकां समाजाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. असे जे चित्रपट असतात ते एक सोशल मेसेज दितात समाजा खातीर. ते सोशल मेसेज लोकां पर्यंत कशी पावची हे जे काम करपाचें आसता ते असली संस्था करता. आनी जी संस्था जी आमची क्षत्रिय मराठा समाज आसा ह्या समाजान एक बरो उपक्रम राबयलो हो. कारण जशें तांच्यांनी म्हणलें जशें हर्षितान म्हणलें की छावा ह्या पिक्चराचें स्क्रिनींग केल्लें ह्याय मुवीचें आयज स्क्रिनींग जाता. सो तातूंत भितरल्यान सिरियसनेस ह्या समाजान दाखोवन दिला की लोकां पर्यंत जो सोशल मेसेज आसा तो खालती पर्यंत म्हणजे प्रत्येक बायलाच्या घरान कसो पावचो हे एक ह्या उपक्रमांतल्यान दिसून येता. आनी ताका लागून हांव प्रत्येक ऑफिस बेरर समाजाचे जे कमिटी आसा तांचें हांव अभिनंदन करपाक सोदता. तशें स्पेशल अभिनंदन करपाक सोदता हर्षिता. कारण सगळे बायलांक एक कडेन करप हो एक तितकोच मोठो टास्क आसता. पूण थोडी अशें आसता की आतां हे सुनेचे आनी मायचे पिक्चर सून येता म्हणल्यार माय येना म्हणटा माय येता म्हणल्यार सून येना म्हणटा. आतां तेच हांव पळयतालो सून आनी माय दोगांय कोण कोण बरोबर येयल्या काय म्हणून. सून आनी माय कोण कोण येयल्या तेंचो स्पेशल सत्कार करपाक जाय. पूण जोक्स अपार्ट इट इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव. हांव सगळ्याक कॉंग्रेच्युलेट करता. कारण जी मेसेज तुमी घरा कडेन घेवन वचपाक जाय ती अवश्य मेसेज घेवन वचची. कारण प्रत्येक घरांत सुख शांती आनी समृद्धी ही आसप ही खूब गरजेची आसता. आनी आयचे तारखेर जेन्ना हे सगळे डिजिटल वर्ल्ड जाल्ले आसा खुबश्यो गोश्टी ना गोश्टी ह्या संवसारान घडटा. तातूंत भितर ही सूख हे समृद्धी आनी ही सगळी एक विचारधारा प्रत्येक बायल मनशा कडेन पावप हे इम्पॉर्टंट आसता. आनी ह्या माध्यमांतल्यान ह्या स्क्रिनिंगाच्या निमित्तान हें जातलें अशें हांव आशा बाळगीता. आनी सगळ्यांक एकदां परत अभिनंदन करता आनी मुवी एन्जॉय करची अशें मागता. बरी प्रेरणा दवरपाची की अशे जे सिनेमा येताय सिनेमाक हेतू लागताय ते आमी व्हरून दाखोवपाचे आमच्या लोकांक. हातूंत कशें आसा हो जो मुवी आसा हेजो सिनेमा आसा एक घरगुती जे सून आनी माय हेजेर म्हाका ही स्टोरी सांगली की तेतूंतल्यान सून आनी मायेक कशें रिलेशन उरचें आनी त्या रिलेशनांतल्यान माय सुने कशें आज आमी जर तर ओवरऑल पळोवपाक गेले न्ही खूब अशे डिवोर्स जावं खूब अश्यो झगडी जाता आनी तेतूंतल्यान एक हें जाता एक दुरी निर्माण जाता किंवा एक रिलेशन आसता सून मायेचें एक खंय तरी पयस वता. आमी गॅजेटींतल्यान पळयताय खूब अशें हेतूंतल्यान पळयताय तेतूंतल्यान आमच्या समाजा भितर अशें खंय जावचें न्हू. सगळ्यांनी अशें म्हणना की आमच्या समाजांत अशें आसा किंवा इतर समाजांत तशें आसा. पूण एक आमचे महिला जो वर्ग आसा तेमकां एक हेतूंतल्यान एक बरी हें मेळची की मायेन सुने फुड्यान कशें वागचें सुनेन माये फुड्यान. आनी आतां एक अशें आसा की सगळे बायलांचे जावं सगळे दादल्यांचे एक बिजी शेड्यूल आसता. शेड्युलांतल्यान एक टायम काडून त्या टायमांतल्यान एक सिनेमा जावं खंयचे मुवी पळोवन आनी तेतूंतल्यान आपल्या बरी जें कितें योग्य कितें जें समाजाक सगळ्या समाजा बरोबर घेवन वता आसतना सगळ्या समाजाक त्यो गोश्टी मुखार दवरपाच्यो आनी सगळ्यांक एक बरो हें दिवपाचो
की समाजाक कशें वागपा जाय, की एक बायल सुनीन कशें वागपा जाय, एक आपलं एक घराब आसता तो कसो टिकून दवरपा जाय आनी मुखार वचून आपल्या भुरग्यांक ती शिकवण दिवपा जाय. आज जर तर एक बायल मनीस खंय लग्न करून दिता, आमी म्हणटा लग्न करून दिल्या नंतर ते दुसऱ्या घरा वता, थिंगा तेजे आवय बापूय आसता, तांकां त्या दृश्टीन तर पळयलें की ही म्हाज्या आवय बापूय अशी त्या भुरग्याचे आवय बापूय अशें चिंतलें जाल्यार अश्यो खूब गोश्टी अश्यो सॉल्व जातल्यो की तेय घरा पावले कडेन आपलेच आवय बापूय अशें सांबाळ्ळे न्ही जाल्यार खंयचेच घर मुखार हें जावपा ना. आनी ह्या हेतू मुवीक अशेय इन्सिडंट्स आहा की कशी सून मायेक सांबाळटा आनी माय सुनीक सांबाळटा, तशें हांव अशी गृहीत धरता की आमची ही सगळीं एकमेकां सांबाळून मुखार वतलीं आनी हेतूंतल्यान एक आमकां सगळं बरें हें मेळटलो. आनी तेतूं भितरच आतांच कोणी म्हणलें की हे तुमच्याच समाजा पुरते, अशेंय ना की अशें मुखार कोणी आयलें की आमकांय दाखय म्हणल्या पासून आमी रेडी आसतले, तेतूं कांयच हें ना. आज हो आसा तो आमच्या समाजाचो, आमच्या मेन कुडचऱ्या वाठाराच्या लोकां खातीर आसा आनी त्या खातीर तुमी आज ह्या सिनेमाचो आनंद घेयाय. बरे गुण आसा, बरे जे तेतूं हे आसतले ते आपसूत करून घेयाय आनी आमच्या समाजा भितर ते सगळ्यांक हे करून दिया. सर आमी पळयता आमी कुडचड्यार आसा आनी कुडचड्याच्या JMD जो पिक्चर थिएटर जो आसा त्या थिएटरां भितर सद्याक जोरान चालू आसा ते अग अग सुनबाई काय म्हणते सासूबाई. आनी हे पिक्चर जे आसा ते कौटुंबीक पिक्चर आसा आनीक एक नाती जोडणारे जो सासू आनी सून हेंचे भितरले जे लिंक आसा किंवा हेंचे भितरले जे समजकाय जी आसा समजून घेणारी गोश्टी आनी घरांक सासूची आनी सुनेची जेन्ना झगडी जाता त्या सासून आनी सुनेन मुद्दम अशें पळोवपाचें अशें हे पिक्चर जे आसा त्या पिक्चराची तिकेटी ज्यो आसा त्यो दिवन जवळ जवळ 100 जो छत्री मराठा समाज जो आसा हेंची महिलांक 100 तिकेटी काडली आसा आनीक त्यो रोहनगांव देसाय हेणी काडले आसा समाजसेवक कुडचडेचो आनी तेणी मुद्दम करून ह्या समाजाक हे पिक्चर दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनीक हेजे पयलीं तेणी जे छावा पिक्चर आहलो तो छावाय पिक्चर आपल्या समाजां भितर छत्री मराठा समाजां भितर दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो. आनी सेकेंड पिक्चर जो आसा तो अग अग सुनबाई काय म्हणटा सासूबाई हो पिक्चर आसा. म्हणटनीक जेन्ना थिएटरांतल्यान भायर सरले तेन्ना आमी महिलांक कांय विचारलें की पिक्चराची थेरी कशी आसली, पिक्चर तेंच्यान सांगलें आसा खरोखरच सुनेन आनी मायन एक बरोबर बसून पळोवपाचो असो पिक्चर आसा. म्हणल्यार रोहनगांव देसाय आनीक जे पद्दतीन काम करता कुडचड्यार ते जे पळयत आनी ज्या पद्दतीची पिक्चरां जी फॅमिली रिलेटेड पिक्चर आसा ती दाखयता. आमी पळयता देशाच्या हिताची अशी पिक्चर जी आसा ती दाखोवपाचो तेणी प्रयत्न केलो आसा. म्हणटनीक बरें कार्य जें आसा तें रोहनगांव देसाय हेज्या हातांतल्यान कुडचड्यार जाता हें नक्कीच तितलेंच खरें आसा.